subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. निवृत्ती पिराये उपरांतूय काम करपाची उर्बा आसत जाल्यार मागीर सुद्दां बरे उद्देगीक जावं येता, कांय लोकांक काम दिवं येता म्हणून मयेचो फुडारी उद्देजक वावुरपी मिलिंद पिळगांवकार उलयलो. साखळी हावजींग बोर्डान साई लॉन्ड्री सुरू जाल्या. उक्तावणांक गेल्ले कडेन मिलिंदान 12 वर्सां उपरांत परत लॉन्ड्रीच्या वेवसायांत देंवपी दौलत साखळकाराची तोखणाय केली. म्हाका एक्सपिरियन्स ना बट बॅकअप आसा, कारण म्हाजो माव आसलो बाय बर्थ हे चलयता. बरोबर 12 वर्सांनी आयज हांवें परत चालू केला, कारण हांव फुडल्या वर्सा रिटायर जातलो. तो पर्यंत म्हजी इसून सांबाळटली, तिणें म्हाका खूब सपोर्ट दिला. आनी मागीर हांव रिटायर जाल्या उपरांत हांव म्हज्या ऑफिसान सहज कसा येतलो. म्हणजे जेन्ना मनीस 7 रिटायर जाता जाल्यार ताका कमीच कमी 10 ते 20 वर्सां आनीक मेहनत करपाक मेळटा. प्रॉब्लम आमचे कशें जाता, आमी जेन्ना रिटायर जाता तेन्ना मनीस अशें चिंतता की आतां आपलेंच काम सोंपलें, आतां आपूण घरा बसपाचो आनी टी व्ही पळोवपाचो. पूण ते कार्यक्रम आसा पळय घरा बसून टी व्ही पळोवपाचो, हो तो 1 महिने 2 महिने 3 महिने करूंक शकता, तेज्या उपरांत करूंक शकना. म्हणजे आमची जी 20 वर्सां फुडली जी किंवां 10 वर्सां प्रोडक्टिविटी जी आमी दिवपाक जाय ती आमी दिवपाक सोदिना. साखळकर बाबान तेज्या एग्जॅक्टली विपरीत केला. तेजो धंदो बरो चलतलोच, हो तेजो जे वेस्तापन आसा हे जर बरे भशेन चल्ले जाल्यार हांगासरलीच एक ब्रांच दुसरे कडेन जर घातली जाल्यार परत तेजो ग्रोथ जावंक शकता. आनी भितूर दुसरी गजाल कशी आहा की आपूण जेन्ना वेवसायांत वयता तो वेवसाय कितलोय बारीक आसूं आनी कितलोय व्हडलो आसूं, भितूर आपूण 1 ना 2 लोकांक सदैव काम दिता.